गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुम्ही सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. काल रातीच्यान पावस पडटा हांगा खूब, अजुनूय अभय पडटा. श्रावण स्टार्ट जालो तरी पावस पडटा. आनी पयर सोमारा फस्टूच दिसा मातशें वत आयिल्लें. आतां पावस कितें वचपाचें नांव घेयना दिसता. पडत आसा पावस. आयज मातसो ब्लॉग हांवें बेगीन स्टार्ट केलो कारण अदवीक बेगीन उठोन बसलेलो. सो तेजें सगळें जाल्लें आसा. ब्रेकफास्ट बी भरून जाल्लो आसा आनी म्हाजें जाल्लें आसा सगळें. आतां ताका उदक दवरलां न्हाणोवपाक. सो आतां ताका न्हाणोवन न्हिदोवपाक जाय. मागीर रांदपाचें कितें तें पळोवया. मागीर मेळटा हांव तुमकां. चला तर आयज करया चिटकीची भाजी. गॅसीर कायल दवरल्या, तातूंत तेल घातलां. तेल गरम जाल्लें आसा. फोडणीक घातल्या सांसवां, हळद, मागीर घालात हिंग, मुठभर हिंग. मागीर घालात एक बारीक चिरिल्लो कांदो. मागीर घालात टमाट, एक नाजाल्यार अर्दो घाला बारीक चिरिल्लो. तो बरो मिक्स करून घेयात. मातशें 1-2 मिनटां मिक्स करात. मातशें तांबडें जायसर मिक्स जाल्लो आसा. तातूंत घाला मिरची पूड. हांव मिरची घालनात, म्हाका मिरची पूडूच घालून आवडटा चिटकी भाजी. बरें मिक्स करात. मागीर घाला चिरलेली चिटकी हांवें चिरून दवरलेली 2 बी. आतां ती मिक्स करात. मागीर तातूंत घाला उदक फूल डीप जावपाक जाय भाजी, तितलें उदक घालात, शिजपाक जाय. सो आतां तातूंत घाला चवीनुसार मीठ, थोडें गोड. म्हाका गोड जाय पडटा चिटकी भाजीन कारण मिरची पूड तिखट गोड म्हाका आवडटा भाजी. सो हांव गोड घालतां. आतां धांपून दवरा शिजपाक एक 15-20 मिनटां. आनी हें पळय आतां शिजलेली आसा. मातशें उदक आसा, मातशें आटपाक जाय. सो आतां आमी तातूंत घालया सोय घालून एक 5 मिनटां परत मातशें धांपून शिजपाक दवरा एक बारीक गॅस करून. आनी हें पळय आतां शिजलेलें आसा भाजी. मातशें उदक आसा. हांव उदक तशें दवरतां, म्हाका आवडटा. हांव एकदां तातूंत सुद्दां जेवतां. सो तुमी अशी करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशी जाता ती. बरें तर बाय. आत्तां हें पळय आमचें जेवण जाल्लें आसा आनी अद्विकाक बी जेवण न्हिदयल्लो आसा हांवें. कसो जेविनाशिल्लो. हांगा थंय भोंवता आनी हांगा थंय भोंवनूच ताका बरोवचें पडटा, नाजाल्यार कसो जेविना. चॅरीर बसयलो की रडटा. चॅरीर बसोन ताका जेवपाक नाका, ताका हांगा थंय भोंवन जेवपाक जाय. आतां तो सगळ्याक दिमकुऱ्यांनी घोडो करून सगळ्याक वता न्ही. सो हांगा थंय ह्या रुमान त्या रुमान सगळ्याक भोंवता. तेज्या फाटल्यान हांवूय बी. म्हाका एक्सरसायज आनी सेपरेट करपाची गरज ना. तेज्याच वांगडा तोच एक्सरसायज जाता म्हाका. आतां कसो तरी ताका बरयलो आनी न्हिदयला. आतां म्हटलें मातशें व्लॉग स्टार्ट करया म्हणून म्हटलें व्लॉग स्टार्ट केला हांवें. आनी आतां हांवूय मातशें रेस्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. बरें, बाय. हाय. आयचो व्हिडिओ हांव एंड करपाक आयिल्लें आसा. आनी आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. तशेंच कालच्या व्हिडिओक कोणी कमेंट केला, लायक केला, शेअर केला, सबस्क्रायब केला, तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. आनी काय रे काय हां देव बाप्पा पावपाक उरयेचो. शुभंकरोती म्हणायचं आहे. या मरे शुभंकरोती म्हणूया मरे. चल चल देव बाप्पा मी येते आली शाणी. ताका हांव मातशें कितें व्हिडिओ शूट करपा लागले की तो थंय पी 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 करीत रावता आपलो. पळय आवाज आयकलो न्ही तुमी. या चल देव बाप्पा पावपाक उरया. चल शुभंकरोती म्हणाली. चल. शुभंकरोती कल्याणम आरोग्यम धनसंपदा शत्रुबुद्धी विनाशाय दीपज्योती नमोस्तुते. पयलें ओगी रावलो. शुभंकरोती म्हणटकूच ओगी रावता. तेजे डेलीचे ते 7:30 जाली दिवो लायलो की तो आपली घंटा घेता, वाजयता. शुभंकरोती हांवें म्हणपाचें. तो खूश मागीर. चला तर आयचो हा व्हिडिओ हांगा एंड करता. फाल्यां मेळया एक नवीन व्हिडिओ घेवन. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.